सकल फुट स्पेसिफिक एरिया जर दारू बंदी करता आता तर पंचायत करू शकणार तुले बरे आले वेरीकडे जाऊन दे November, we had laid the foundation stone to begin with this road, and exactly 4 months after, आम्ही hot mix करतात. So thank you म्हणता आमचो कॉन्ट्रॅक्टर बाब इब्राहिम. क्वालिटी रस्तो करपाचे काम ताजे, आणि तोहेच हा आमचे मध्ये आमचे येई PWD बाब सिक्वेरा आणि जेई बाब संदीप. This road is costing 4 crores, 4 crore 80 lakhs. So aka ha amche 8 culverts with footpath and new poles, electric poles. So लोकांक फकत एकूच मागणे हांगा बसून सांचे सोरो पिवपाचो जागो न्हू, and keep this place clean. हांगा येतात कितलेच फावटी आणि गार्बेज या शेतांनी. The next step of us is हांगा आमचो WRD मिनिस्टर येऊन गेला to see to that की हांगा जितली शेतां पयले लायताले त्यांनी परते आपल्याची हांगा शेतां लावपाचे काम चालू करपाचे. सो तोहेच हांव देव बरें करूं म्हणटा हांगा सगळे शेतकार दे हॅव गिवन देअर फिल्ड्स, तेंचो जागो दिला. लोक कितेंय दिता म्हणल्यार जागो दिना. आनी तोहेच देव बरें करूं म्हणटा आमच्या शिवोली आमच्या चोपडे ब्रिज ते आमी फुडें पळय रोड वायंडींग काम चालू करतात. आनी आमचे शिवोली मार्ना पंचायतीचे सगळे आमचे सरपंच सगळे वॉर्ड मेंबर्स थंयसर उबे रावन थंयसर कामां करून घेतात. आनी तांकां लोकांक पयले सद्याक देव बरें करूं म्हणटा दोस कॉपरेट टू फॉर द डेव्हलपमेंट ऑफ दीस रोड्स. दिसता हे काम पयले म्हणटा ते आमी इलेक्शनाक बोललेली तेन्ना बाब निलून पयलेच सांगलेले हे काम कर म्हणून. सो हियर इट इज टोटल फुलफिलमेंट of my promise to Bab Nilu and all the Shiolkas. आणि देव बरें करूं म्हणटा आमचो कॉन्ट्रॅक्टर आमचे सगळे शेतकार भाव जाणी आपणाचो शेत दिले हे रोड करपाक. तशेंच थोड्या जाणांची दुर्गाय गेली, थोड्या जागोय गेले, तांकांय चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी इतलें दिनूय करून मॅडमीन खऱ्यांनीच मॅडम शिवोले बरें काम करता. रोडाचें काम म्हणटा काय तूं ह्या रोडाचें जावं आमच्या शिवोलेचो रोड वयले हायट बॅरिकेड जावं चालू सांगलेले बारा ती कितेंय जावं रोखडोच पयलो फोन उखलता आनी इंजिनियरांक मारप आनी काम सारकें बरें करता. हांव मॅडम तुका काल जाता देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशें खूब लोकांच्यो गायी घेवच्यो पडल्यो, लोकांचे उतराय घेवचे पडले हांगा. आनी शेवटी हो रस्तो जालो, पूण हो रस्तो केला खरो कित्याक आमकां आनी मॅडमीन घरा व्हरपाक न्हू. हो रस्तो आख्ख्या गांवांक आनी लोकांक
तेन्ना हांव हे शेतां पळय कोणाची गेल्या स्टार्टींग फ्रॉम रोहिदास वांयगणकर, कला वांयगणकर, कमलाकांत वांयगणकर, तुळशीदास पेडणेकर, भानुदास पेडणेकर, संतोष पेडणेकर, निलेश खरबे, आलसू, सुभाष वांयगणकर आणि संजय गोलतेकर हांकां हांव काळजानसून देव बरें करूं म्हणटा. तेंच्यांनी आपणाची शेतां इतली जी लायताली हांगा आनी ह्या फावटी लांग गावोंक ना 15 वर्सां पूण तेंच्यांनी ती रस्त्याक लागून दिली, लोकांक लागून दिली. हांव आमच्या मॅडमीच्या वतीन तांकां सगळ्यांक चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच मागता हांव हांगा पळय हे रोड जाला हॉटमिक्स, हेका स्पीडवे करूं येतले आनी आर्कूय येतले म्हटल्यार हांव लोकां कडेन मागता, स्पेशली मागता मोर्जेकारां कडेन, हरमलकारां कडेन. ते हांगा कंपिटिशन करतात भाडी बेगीन येवंक वचोंक गांवांक हाडूंक जाय म्हणून. तेन्ना तांकां मागता हांव हे कंपिटिशन हांगा करूं नाका, कित्याक हो रोड केला एमर्जन्सी रोड. तुमी गाडयो चलया, तुमची ही 40 स्पीडीची हेज्या वयर चलोव नाका. आनी इतली सांगून म्हाजी 2 उतरां पुरी करता. देव बरें करूं. सगळ्यान पयलीं देव बरें करूं म्हणटा मॅडम दिनाल लोबो. तेणीन ह्यो सगळी इनिशिएटीव घेवन रोड केलो. मॅडमीक देव बरें करपाक सांगपाचें अशें चडशें ना, कित्याक मॅडम की डेव्हलपमेंट करपाकूच फुडें आसा. तुमी जर आतां शिवोलेत येवशात जाल्यार तुमकां डेव्हलपमेंटाचो कितलो हें जाता तें कळटलें. आमचो मायकल सरूय थंय रावन आपूण फुड्यान रावन कामां करून घेता, तशी मॅडमूय करून घेता. तुमकां थोडे दिसांनी शिवोले डेव्हलप कशी जाता तें तुमकां दिसतली. लोक थोडे बेजार जाता पूण तांकां मागीर कळटलें की ते डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत कितें हें करता ते. थँक्यू.